देव बरो दीस दिवं तुमकां सगळे म्हज्या मोगाच्या भाव भयणां आनी सोमेस्त लोकांक जे देवाचेर सायबीण मांयचेर सातां भोगतांचेर विस्वास दवरतात तांकां आनी सगळे धर्माच्या लोकांक जावं हिंदू जावं क्रिस्तांव जावं सगळो धरून कोणाचेच धर्माक वखमान करिनासतना देवाचेर विस्वास दवरून जी एक आमकां देवान संदी दिल्ली आसा. हे संवसार जावन आसा रोचनार बापाचो, तुजो आनी म्हजो न्हूय. सासणाचे सासणाक लांब जिवितान हे सातां भोग देव सायबीण माय सगळे हांगासरूच आसतले. पूण हे संवसारान तूं आनी हांव आसचो ना. हे संवसारान फकत आमकां 100 ती 120 वर्सां, थोड्यांक 10 वर्सां, थोड्यांक 5 वर्सां, थोड्यांक 20, 40, 50 अशीं आसतात. ह्या संवसाराक मनशाक फटोय ना कोणाकूच फटोय, कोणाकूच ओकमान कर, पूण देवाक सातां भोगतांक केन्नाच पिडापीड दूख इन्सल्ट करिनाका. जे जिबेन तूं उलयता ते जिबेन तूं तुजे कुडींत दुयेंस हाडटा. कितें उलयता तेन्ना तुका दिसता हो संवसार लोक म्हाका अप्रिशिएट करता, पूण तुजे कुडीन दुयेंस भरलेली आसता. भुरगेचपणी तूं मरोन वयता, हो संवसार सोडून वयता. इतले तुमी पिडापीड दितात तरी पूण थोडे तुमच्या मरणाक येतात आनी म्हणटात सायबा दोनया ह्या संवसारान ताणें जायतीं पातकां केलीं, नको जावन ताणें चूक आदारली. ह्या वेळार तो संवसार सोडून गेला. तूं ताका बोगोस आनी स्वर्गाच्या राज्यांत व्हर, स्वर्गीचें राज फावो कर. पूण जेन्ना तूं उलयता तेन्ना जाणा जावन उलयता, नको जावन तूं उलयना, जाल्यार मरणाच्या वेळार लासतात तेन्ना वो पुत्तात तेन्ना तुमी कित्याक म्हणटात अशें नको जावन केलें जाल्यार जो मनीस देवाक ओकमान करता तेन्ना तुमी सगळे कोण प्रोटेस्ट हें तें करताय तेय नको जाय न्हय, तेय जाण जाय न्हय, तेय न्हू ताणें आमगे देवान दुखयलें म्हणटरी. तो मनीस मेला तेगे पातकान मेला. देवाक वशे मागात. सायबा हे संवसारान जायती ताणें पिडापीड दिली, गरिबांची घरां मोडलीं, देव फोडले, धर्माचेर एगेन्स्ट गेले, लोकांक लुटले. आमची खोशी ना देवा, आमची खोशी ना. तुजी खोशी आसल्यार तूं ताका बोगोस. आमची खोशी ना, तुजी खोशी आसल्यार हे परी हे भाशेन मागनाका, तुमगे मागप हे भाशेन. सायबा दुनिया ह्या संवसारांत ताणें जायतीं पातकां केल्या, देव फोडले, इगोज्यो फोडले, लोकांचे बलात्कार केले, चोरयो केले. तो चुकोन केले, नको जावन केले, ताका बोगोश आनी स्वर्गा राज्यांत व्हर. हें तुमगे उलोवप रॉंग. नोक जायन कोना तो जाण जायन कोता. ह्या संवसारांत बरें तुमकां लुटून राजागे जिवीत जियेता
आनी इफेर ना वचपा टायमार तुमी सांगता तांकां बोगोशान व्हर म्हणून कित्याक बोगोशी तुमी सांगो कोण ताका बोगोशी म्हणून देवा तो होडटा मोडटा इगोज्यो पिडापीड दिता तुमची कुस्तार आपणाय घोरां चलयता लुटिता आनी वयल्यान तुमी ताका बोगोशांनी स्वर्गा राज्य आनी बऱ्या सुखां थिंग कोण स्वर्गा राज्य रावताय तेंगे सुसेग पेडा करपाकू एसो मनशा इफेर ना उडोवपाचो थिंग स्वर्गा राज्य जायते बरे बरे मनीस रावताय एकवटान भोंवताय तेंगे सुसेग पेडा करपाकू तो संवसारान सुसेग लोकांगे पेडा करता म्हूण ताका इफेर ना जाग दिला तुमी कोताय देवाक हें मागताय त्या गोरी म्हूण ताका देंवचारा बरी धाडूंलाय इफेर ना उडोवयाय म्हणून हें मागणें तुमगेलें रॉंग तो आपणाक कोरन्यांनी दुयेंस पिडा मरण मागोवन घेता म्हजेर नदर मारात बादशाचेर नदर मारात इतलो आपल्याचेर मरण मागता तुमचेर म्हणजे मोगाचे भाव भयणांचे पेस पिडा दुयेंस येता तें हांव म्हजेर मागतां तुमचेर धाडी नाका तुमचेर येता तें बादशाह मिनीन फिलीप कोस्ताचे धाडमू असले मनीस स्वर्गा राज्यान वयताय असले मनीस मागोन आसतना आनी सदांच तयार रावता म्हज्या मोगाचे भाव भयणां तुमचेर पेस पिडा कसली येता ती सायबा दुनिया तूं म्हजेर धाड म्हणून भले एक पाट हांव रागा भायरा मुजी हाटी कोण येताय तेंची हाट घेता पूण त्या दुस्मान पासून तितलो गो हांव व्हिडिओ काड तितलो गो मागी दुस्मान आसता ते मागी ते मुंगले मनीस केसो मनीस झगडी झुजां येन कोण गेले ते आज एक आहाय पळोवया आमी गेले फेसबूक कितू जाले आनी कितू हांवें फेसबूक चेंज केले तरी पूण मुगे मोगा भाव भयणान म्हाका सोडा कारण ती जाणाय हांव कोण मनीस आनी केसो काळजां म्हाका देवान भोगसण दिवपाचें देण दिलो हा थोड्यांक दिलो ना थोडे कितें म्हूण जाल्यार कितू वर्सां उलयना आसतना रावताय भाव भावाक उलयना भयण भावाक उलयना घोव बायलेक उलयना डायवर्स दिताय आनी कितें कोताय फोडटाय सोडटाय वयताय पूण मुगे काळीज तेसो न्ही मुगे काळीज तितलो गो उलयलो तोंडार उलयलो गेलो तुमी राग घेवन रावताय दांड घेवन रावताय तेश मारपाक पूण तेसो ना ह्या कानांतल्यान आयक त्या कानांतल्यान सोड तोंडान मनीस कितें उलयतलो तुवें त्यो कोरनी आदारले कोणी केल्याय जाल्यार त्यो तुक हातल्योय मोना काळजां लागतली जरी तर तुवें त्यो कोरनी केलोल्यो न्हय आनी हांवें अबायत तुजें उलयलें कितें उलयलें वायट केलें तुका नांव पेडा केलें जातूं इग्नोर कर न्ही तूं एक्सेप्ट कित्याक कोता तुवें तो त्यो वस्तू केल्यो न्हय एक्सेप्ट कोनाका काल्ली बल्ली सोडी खबर सांग मिनीन पिसो आवट मेंटल म्हूण वस तूं रिएक्ट केलो जबाब दिलो जात्यो कोरन्यो तुवें केल्ल्याय म्हूण तूं एक्सेप्ट करून तिगे काळीज बांदून घेता आनी हिंगसा मागीर तूं उलयता म्हाका जाय जाणांन म्हणलो मेंटल पिसो सायको आवटो इजडो पेदो पोदेर नुस्तेकार हांवें जबाब दिलो ना व्हडे क्वेश्चन सांगता व्हडे क्वेश्चन काळीज उबी दिकून हांव मिनीन फिलीप कोस्ता रुजालनागे चेडो झुजे गेलो चांदोर गिडदोली मुगेलो गांव हांव चांदोर इगोजींतू पेदा आहलो ओरान सांगता फोंड काडपाचो पेदो आनी मुगे तोंडान तूं कोण ना जाल्यार चांदोर इगोजी फादर सावद दामाशान फादर पाद्रीपूर तेका वचोन विचारया मुगे रिकॉर्ड आहा थिंगा बरोवन आहा हांव मुगे पगार घेता ते इगोजीचे 3,500 आनी एक फोंड काडपा ते 400 रुपया घेता पळय ते थिंगा रिकॉर्ड आहा वचोन चोय होरें केलां पेद्या काम लॉजू इगोज चोन हायल्या फोंड चोन हायल्याय वो कोणें कितें चोन हायलां खबर थिंग रिकॉर्ड आसतली चोय गांवां वचोन नदर मरे हांव मुगे काम लिपोयना आवय तो म्हाका पेद म्हणटलो तो म्हाका पोदेर म्हणटलो कोश्ट कोण गांवार कोश्टा आतां कोणें चोन म्हूण कांय हायना कोणा लुटून हायना जाल्यार मागीर
म्हगेली मेहनती पयशे मेहनती काम कित्याक लिपयतलो. हिंग देखून हाऊस बॉय हांव. लॉज लॉज कित्याक. हाऊस बॉय घरां काम कोनाय तुमी. हाऊस बॉयींग म्हणटाय पूण तुमगे घरां काम कोताय ती हाऊस मेड न्हू, हाऊस वायफ न्ही. लॉजू ती घराको एक सानी माली कितें केलें जाल्यार लॉजू ही सगलीं कामां तूं करिना जाल्यार तुगे घर केश निवळ जातलें. कूक आहा तेका कूक म्हटलें, हाऊस वायफ आहा तेका हाऊस वायफ म्हटलें, घरां काम करपी. ही लॉजपा कामां, ही वयल्यान तुमकां अप्रिशिएट करपा कामां. आरे जो मनीस जेवण रांदना जाल्यार तुज्या तोंडार जेवण केश पडटलें. तूं म्हणटा हांवूय तें कूक मरे, हांवूय तें हाऊस बॉय मरे, हाऊस मेड मरे. कोणाकूय एक घरां बायल आसप म्हळ्यार मरे घोवागे तकले वयली पेजूण जाता. घोव खूंय कामां आसा गेलो न्ही, बायल घराको जेवण तयार रांदून कपडे धुवन भुरग्यांक करून सगळें तयार दवरता. देखून घरां बायल आसप म्हळ्यार एक देवी. पूण तुमी बायलां रेस्पेद दिना एक एक पाटी. खूंय ह्या बारार त्या बारार सोरपी पावयताय, मातशें रांदपा लेट जालें वो कोडये मीठ सुबेज पडलें, जेवणा मीठ सुबेज पडलें, बायलेको झगडी कोताय, शिता बुडकूय फोंट मान फोडटाय, बायले माताय. ह्या लोकांगे चेडूं तुमगे घरां येयलां सिरबीदोर जावन तें तुमकां रांदून घाता. तुमी कोताय, तुमी घोव आहाय ते कोताय. त्या लोकांगे चेडूं तिगे घरां येयलां, तेगे मायन पायन विस्वास दवरून तुमगे घरां दिलां. तुमगे भयणां मारीत तुमी, तुमगे धुये तुमगे मायक तेंक मारीत. लोकांगे चेडूं मारून तुमकां सोंपें, रोखडो डायवर्स कोताय, धाडटाय आनी कितें कोताय. आरे तूं सारको कायद्यान जोड नाण बायलेको दिलो, बायले फाव तितलो मोग दिलो, ह्या बारार त्या बारार हेगे बायले तेगे बायले घेवन भोंवलो जाल्यार बायलेन तुमकां विचारपा रायट ना बायलेक. कारण तूं ते घोव. बायलेन कोणा कडेन उलयलें जाल्यार बायलेन कुमार केलें म्हणटाय, कुंपार केलो म्हणटाय. पूण तुमी लोकांगे चेडवां बायलां घेवन भोंवताय, तुमकां कितें म्हणपाचें. फकत तुमकां दादले मनशाकूय हें आहा पावर, बायल मनशां ना. बायलेचेर विस्वास दवरूं जायना. ह्या कामा लागून आज काल न्ही काजर मोडटाय ती ह्या कामा लागून. मोगाचेर विस्वास ना तो. आयज काजार हालीं काबार. रियली तुमकां सांगता काळजांतल्यान उलयता आमगेलें. आनी हांव केन्ना कोणाचे वाटे बेश्टे येयना. तुमी म्हजी वाट येताय तेन्ना हांव येता, कोणाचेर एगेन्स्ट ना. आज ह्या गांवां मायक पायक सोडून ह्या परदेसा कामां कोणा लागून, सरकारा लागून. सरकारान म्हाका जॉब दिलो जाल्यार आज गोंयां रावपा हांव, गोंयां आसपाचो. कित्या लागून येयला. बेशे हेशे हेडो भोंवन हेजे बारू तेजे बारू सोरपियो हें तें नाक जालो आजनेर करपा हांव पिड्ड्यार जातो म्हूण ह्या गांवां येयला. आनी आख्खो संवसार लोक म्हाका वळखता. हांव फूट सांगता न्ही, म्हगे रोगतान तुमकां बरोवन दिता. उल्हास तारी पळय म्हणटाय तो एक हिंदू भुरगो. तेणी खूद आपणा तोंडान सांगिलां, हांव सांगना, तेणी सांगिलां आपणा तोंडान हिंदू भुरगो म्हूण. एक दिसा तो बाबडो चलोन वयता आसता खूंय, तेका क्रिस्तांवांगेलो पवित्र पुस्तक बायबल मेवलो. खूंय गार्बेजीन उडयलोलो वो खूंय तरी रस्त्यार खूंय मेळ्ळो. आतां तो हिंदू जावन पासून तेणें बरो एश कोन्न पुसून तो बायबल गार वयलो. गार वयलो आनी वाचूं लागलो. आतां हिंदू म्हणटरी तेका गरज नासलोली क्रिस्तांवांगे बायबल वाचपाक. तेगे धर्मा बायबल वाचूं जातालो. रायट. वो तो बायबल तेज्यान काण आसता वयच्या जातालो. तो बायबल तेका मेळ्ळा, तेका उल्हास तारी शिकोण परकोट करपाक. देव खूद आपूण येवन थिंग रावला. वो कोणें भायर उडयलो ना, कांय ना. दुसरे हातींतल्यान पवित्र पुस्तक मनशा रुपान वचोन थिंग रावला ते प्लेसीचेर. आपणा उल्हास तारी ओर खूद हो बायबल तो ओन तेणें सगली शिकोण शिकिलो. आमचे बापा, नमान बरी, रोजार सगळे. आयज हुंयचे तियात्र आपणागे सोड खबर.
हुंयच्या तियात्रांत तूं आहा जायत उल्हासतारी उल्हासतारी पयलो आपूण तियात्र सुरू जायचे पयलीं पड्डे बंद आहाय त्या दोळा तांबडे पड्डो त्या दोळा रोजार तो करून फुडें पयलीं सोदता हिंदू मनीस जावन इतलो देवा मोगी जाला आनी सगल्या धर्माक उल्हासतारी रिस्पेक्ट कोता कोणाल्या धर्मान भेदभाव कोना एक हिंदू भुरग जायन देवा कितू मोग कोत्तो पळोवया हे आमी थोडे क्रिस्तांवान शिकपा जाय एक उतर तेगे स्वता काय बतो आमचे बापाक कोता ह्या संवसारांत म्हाका होको दोग जां मनीस दिसती पडटाय एक रुजार दे बेनावली कातोरीस आनी दुसरो उल्हास तारी तेंगे एक उतरांनी म्हाका सोत दिसती पडटा जितलो हांव क्रिस्तांव जायन म्हाका ते बायबलां शिकोवन म्हाका ते वळख ना पळय तितूली हांव वळख रुजार दे बेनावलीगे तोंडांतल्यान एक उतर आयकोन हांवूय शिकोता रियल तुमकां सांगता हांव जे म्हाका पळय खबर ना न्ही आनी जायते जाण क्रिस्तांव लोकांकूय खबर ना न्ही जायते म्हाका कोण लंडन कोण अमेरिका कोण आनी खंयसा फोन करता बाबा आमी केन्ना आयकोंकू ना म्हूण रुजार दे बेनावलीन ते कांतरां सांगिल्लें तें सोत म्हूण तो देखून सरप्रायज आनी ताणें केन्ना हिस्टोरी गोंड सांगलो ना रुजार दे बेनावलीन तेगे सगलीं पळय कांतरां गायले उतरां ती बायबलां खोरें बारीक नदर मारल्यार सोदल्यार मेवताय पूण थोडे मनीस आहाय ते जेलस जाताय दोळे फोटाय सगळ्या तुमकां देवान देण दिलो दोळे कान हात नाक पांय सगळें दिलो तुमगे दोळे तुमगे नाक तुमगे तोंड उजार कर आनी दुसरो सांगत म्हूण तुमी आयकनाकाय रियली तुमकां सांगता एक दीस म्हाका एंड्रू सिकेरान बासू सांगिल्लें एंड्रू सिकेर म्हूण लागलो बाबा मिनीन बाबा रियली तुका सांगता आपणागे हुंय वयत थिंगसा आपूण गाडयेन रुजार दे बेनावली गेली कांतर घाता पेन ड्रायव्हाचेर आनी आपूण वयता पोट सांगना तुमकां एंड्रू सिकेरान एक दीस खूद म्हाका सांगिल्लें आपणा तेगे आयको एकदम बरें दिसताय म्हूण एंड्रू सिकेरा मगे दुस्मान पयली रे आज सारको गोड दोस्त रे तो आखेचो तुम जाणा आखो संवसार ताणें खूद सांगिल्लें म्हाका एक उतर तेगे स्वता आपूण कोणाल्यो कॅसिटी कोणाली हें गायना फकत रुजार दे बेनावली गेली पेन ड्रायव्ह घाता कांतर आनी कांतर आयकत म्हूण सल्यूट तेका आनी अशें करून म्हाका जायत जां पळय सांगताय तेंकाय सल्यूट आनी आख्या संवसार मगे मोगा भाव भयणां जो मनीस कांता रे अशें म्हूण आयकना ती एक बरी मॅसेज पळय म्हूण आयकता आनी त्या मनशाक वालोर दिता आतां हांव फुडें सांगता न्ही तुमी खूद वचाय आनी पळोवयाय उल्हास तारी तेगेलो तियात्र कोण न्हय कोणाचो हांवें तो आमगे गांवांत घालपाक केलोलो आमगे गांवां हांवें घालपाक केलोलो आनी सकाळीं हांवें फोन केलो आमगे थिंगा कोण तरी मनीस तेंचें नांव घेवन तो म्हणलो बाबा चोय तो तियात्र हांवें ऑलरेडी गायलो आहा तूं आनी तो हें कोनाका तुवें गायलो जाल्यार मागीर मातशें हें जाता न्ही पयलीं तेणें ऑलरेडी बूक केलो आनी हांवें मोदें गायला तेंगे बाबडे हें करपाक जायना तो सांगत तेंय पळय सारकें हांवें गायलो आनी थिंगा मागीर वचप न्ही एगेन्स्ट वचप न्ही तेंगे तियात्र मागीर कोण वयतलो ऑलरेडी चोयला तें जाता न्ही देखून हांव हाट रावलो तेगे जात्री तो तियात्र वचतो म्हूण ब्लास्टींग चलता उल्हास तारी गेलो तियात्र पळय म्हणटाय तो सारको ब्लास्टींग रियली तुका सांगता आनी बरो सिंगर बरी स्टोरी आनी बरी कातोरीस तेंका सगल्या काळजांतल्यान हांव सल्यूट मारता जे कोण थोडे तियात्रीस पळय म्हणटाय न्हू तियात्रिसांची एगेन्स्ट तियात्रिसांची विडियो करता वायट उलय आयज हांव म्हाका केसो गरज उल्हास तारीगे एक्टरांची आनी उल्हास तारीगे तियात्राची आनी रुजार दे बेनावलीगे तेंगे हेजे उलोवपाक हांवें तियात्र चोयला वो उल्हास तारी वो रुजार दे बेनावल्यो तेगे एक्टर आहाय तेणी म्हाका केन्ना कॉल करून उलयला वो तेणी आपणाचे उलोय आपण अप्रिशिएट करून म्हाका फोन केला म्हगे नंबराचेर सांग चोयाय केन्ना ना पूण म्हाका तेगे तियात्रा पळय हांवें जितले कोडी चोयले न्ही सगळे कोडी हावसफूल ब्लास्टींग लोक म्हाका सांगता बाबा वालोर म्हूण तेगे तियात्र एसो आनी गोंय आनी खंयचो तियात्र ना म्हणटाय
भले जाय जा व्हिडिओ करीत मिगे तियात्र बरो आहा मिगे कॉमेडी बरें त्या बात उलयतले. जो मनीस खूद आपूण आपणागे तियात्र व्हडवी खोटांनी तो तियात्र बरो आसना तो फकत पब्लिसिटी करता आपणागे तियात्र इच्छा जाय मग. आनी जो मनीस ऑडियन्स लोक पळय चोय नासलोले वो चयलो आहाय ते पळय अप्रिशिएट कोताय न्हू तो तियात्र बांपर आसता रियल चयल्याक कोट्टा. आनी हांव काळजांतल्यान उल्हास तारी आनी उल्हास तारीके जितले पळय एक्टर जावं सिंगर जावं कॉमिडियन तशे बँड वाजपी आनी तशे पड्डे घालपी जावं ऑर्गन सगळे सेटअप करपी आख्खे तेगे सेटअप काळजांतल्यान हांव सल्यूट मारता. आनी देवान तुमकां सदांकाल खुशाल दवरूं आनी असोच तुमगेलो वावर फुडें व्हरो. आनी बरो बेगीन तुमगेलो लंडन शारां पावतलो. तुमगे तो आख्खो सगळे कोणी बुकींग आहा देखून तुमगे तो थिंग हें जालो ना ब्लास्टींग. तुमगे तियात्रा कोण टिकेट पळय काडटा न्ही तो 100 पाटी हांगकोडे काण हांगको तियात्र चोवपा हांगकोडे टॉप लिस्टाची तियात्र आहा तो कोण न्हूय कोणाचो. सारकें आहा तें ह्या संवसाराक कोण न्हूय कोणाचो. बायल घोवा गेनी पूत माय पाय गेनी आनी बादशाह सगळ्यांक गेलोय हं. बादशाह कोणाक गेलो न्ही म्हणाकाय बादशाह सगळ्यांक गेलोय देखून आज बादशाह तुमचे मुखार आसता. बादशाह सगळ्यांक गेलोय म्हणजे मिनींग फिलीम कोस्ता तुम सगळ्यांक गेलो दुस्मानांगे देखून. पूण ह्या संवसारांत मनीस मनशा वळखना. ह्या संवसारांत तशें जालो आहा आनी ती हिस्टोरी आख्खी पळय आहा ती तुमच्या तियात्रांक गेली म्हणटरी म्हाका बाबा कट्टली. आय लव यू तुमकां काळजांतल्यान. देव बरें करूं आनी थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा. आनी म्हाका कोणें सांगलो ना आपणागे तियात्राची उलय रे आपणागे प्रमोट कर रे आपणागे एड घाल रे उल्हास तारीन तेगे मनशान रुजा देबेन कोणें सांगलो ना. तुमगे थोड्यांगे दुस्मान पळय हाय तेजी मनां चिंतन ती त्यांक गरज ना उल्हास तारी ना रुजा देबेनाल तेंगे एक्टरां आपणाचे हांवें उलयन तेंगे प्रमोट केलोलो म्हजी गरजू ना. ऑलरेडी तो आख्खो हावसफूल जायत आहा ब्लास्टींग जायत आहाय. हांव एक धाकलोसो तेंचे पयली एक ऑडियन्स जायन हाडल्या बांकाचेर बसलोलो 5 दिन तियात्र चोवपी मनीस हांव फ्री शो चोवपी मनीस तेंगेलो म्हजे केसो कोताळा मिगे कोण आयकोता. पूण हें आमी दोळ्यान चोयलें तेच वळखोताय आनी आख्खो संवसार लोक मानिता देखून देवान तेका सदांकाल खुशाल दवरूं आनी अशें करून बरी मॅसेज आख्ख्या संवसाराक दिवपाक परगट करूं. आनी दुसऱ्या एक्टरान दुसऱ्या डायरेक्टरान चिंतीचें बरो आहा बरो ना उलोवपाचें. हांव सदां सोतलोय तिगे तियात्र बरो ना जाल्यार बरो आहा म्हूण कित्याक म्हणटलो. बरो ना तो बरो ना हांवें बरो आहा म्हूण सांगिल्लें आनी हालीं म्हणटा लोकांनी केसा रे पचपचीत मरे मिनीन आनी तूं व्हडलो व्हडलो लयता मरे म्हण जाल्यार रे तेश तें ते भाशेन तें सोत. देव बरें करूं काळजांतल्यान सगळ्या खुशाल देवान दवरूं एकवटान रावय. हाल्यान दीस घोडे म्हाका मेळना तो तुज्यान आनी म्हज्यान सांगूंक जायना देखून आदींच फुडें तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी मेल पासून जाल्यार वयर रावन पासून तुमकां बरें मागोवन धाडटलो. मोको मागो नाका मिनीन आपणा पासत माग रे मागो नाका. तुमकां सगळ्यांक ब्लेसींग दिवून वयतलो आनी घेवन वयतलो आनी तुमकां दुख्ख आहाय तें जाणा वयर रावन तुमकां सपनां येतो हांव एकल्या सपनां येतो हांव मोडक्या नांबर दिवपा येवपाना. सपनां येतो हांव मोडक्या नांबर दिवचे नाजाल्यार मुडशाय मिनीन तूं आयज सपनां या म्हाका मोडक्या नांबर दी म्हाका गिरेस्त कर येसो हांव करपाना. तूं मोडक्या नांबर मागतले गिरेस्त जावपा सोदतले तें हांव करपाना. हांव स्वता तें उलयतां तुमकां दुख्ख आहाय केसलो आदार जावो हांव वयर सायन तुमकां मागतो हांव तुमचे पासत तुमगे दूख सायबा दुनिया स्वर्गा राज्यां पासून आहा तूं मुजेर धाड तें तूं म्हणटा तें खुशाल दवर म्हूण. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जिजस. सगळीं मोगान शांतीकायेन खुशालकायेन वसाय. देवान तुमकां सदांकाल राखो तुमगे फॅमिली तुमगे भुरगीं बाळां जी कोण मस्ती कोताय कोण आयकनाय माय बायल तें सगळ्या आशिर्वादान भरूं. आनी गोंय सायबा हे पाटी निमणो उगोटाय तेणें कोणा तुमकां वचपाक थंयसर मेळना थिंगा गोंय सायबान गोंयांत रावन सगळ्या बेसांवान भरूं आनी तुमगे दूख पयस करूं. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जिजस.